like, subscribe, and get notified. We are all gathered here today to celebrate with great joy one of the beautiful festivals in Goa, and that is San Juan. It is the feast of Saint John the Baptist, who was a great saint who welcomed the Lord Jesus 2,000 years ago. What is the most beautiful features of this feast is Saint John the Baptist stood for three important virtues: simplicity, humility, and respect for others. So we here at St. Andrew's High Secondary School celebrate all the festivals in Goa. A few days back we celebrated Eid. Today we are celebrating San Juan. And a few months later we'll be celebrating the Ganesh Chaturthi. There are three important things that we would want to convey to the celebration of all these festivals. First is, we want to teach our students that we need to respect each other's religion. Secondly, we need to tell our students we need to celebrate each other's religion. And thirdly, we want to spread this message that we need to live in peace and harmony. This celebration of San Juan is basically to give the same message of peace and harmony Baptist to lead us through this fun and excitement. To all my Goan brothers and sisters, I would like to say Happy Feast of Saint John the Baptist. Viva San Juan. Viva San Juan. आज आमच्या पात्रांचे फेस्ट आमचे इगोजिस्ट आस्कारितो आणि आज आम्ही सोंजाव हे फेस्टिवल मनयता. या फेस्टिवलाक आमचे ट्रेडिशन आहा की आम्ही या फेस्ताक वर्साच्या वर्साक ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी तांच्या सांगाताक वाजत घरांनी भोंवतात, आमच्या वाड्यान भोंवतात आणि लोक आमकां जायतो येवकार दिता. म्हणजे एक हॅपीनेस फेस्तां आमी येयले मो आनी आमकां होले, पातोड्यो, ओणसां अशें फ्रूट बी दिताय आमकां. सो एक ट्रेडिशन तें आनी ते आमी भितर आमगेलो जीव हुशाल जाता. सो एवरी आमच्या पात्रांना फेस्ताका आमी ते हें कोताय सोंजां कोताय. आनी ह्या सोंजांचे आमगे हें आहा परंपरा आहा की आमी ही एक समुदाय आमचे वाड्यान जायते समुदाय आमी एक समुदाय घेवन आमी इगोजिको एक प्रोग्राम आमचो सांज एकवटाची सांज. हे सांजे आमी पार्ट घेवन वयताय आमचे समुदाय. आनी हे समुदाय आज हांगासर बोट केल्या आमगे थोड्या वांगडी बेनात, जुडास, जो आनी सगळे एकवटा रावन जॉन सगळे रावन भुरग्यांक एकवटा रावन ती बोट तयार केल्या आज सोंजा व्हरून. सो आमी एकवट गांवचो दाखयताय आनी वयर एक मेसेज दिलो, मेक जीसस द कॅप्टन ऑफ द बोट ऑफ आवर लायफ. ही एक मेसेज आज आमी लोकांनी पावयताय. सो ह्या सोंजाच्या निमतान आमी सगळी समुदायाचे वांगडी हांगासर तयार आसात आनी एक मार्च करून आमी आतां वयतले ही बोट घेवन आनी आमी आमगे सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट चर्चीक वयतले. सो हे फेस्ता निमतान आमी सगल्यांक एक हॅपी फिस्ट म्हणटात. आनी तुमकां मिडिया जे कवरेज करूंक आयल्या तुमकांय काळजांतान देव बरें करूं. कित्याक असले परंपरा जी गांवांनी चलता ते तुमी टीव्ही मध्यान दाखयतात म्हूण तुमकां काळजांतान देव बरें करूं आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें. आनी आमकां हांगासर आमच्या वाड्याक कांयच एक हें ना, क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम सगळे एक जावन हे आमी परंपरा आमचे ट्रेडिशन दवरतात. Watch on Herald TV.